ह्या 2 दिसान आमी पळयलें की सुलेमान सिद्दीकीक पुलीस कस्टडींतल्यान पळून गेलो, पूण थंय हें सरकार काय उलयना. शेम शेम. थंय फक्त आमचेच ऑफिस बेरर जे विसल ब्लोअर जाल्ले तांचेर कारवाई जाता. आज पुराय देशभर अडाणीचेर जे युएसांतल्यान ब्रायबरी केसी अंडर करप्शनाच्यो चार्जीस लागिल्ल्यो ह्यो आज देशभर आमी राजभवनाचेर आमचो मार्च आशिल्लो. आमकां राजभवनार वचून गव्हर्नराक मेळपा आशिल्ले, पूण हें सरकार, हे मोदी आनी अडाणीचें सरकार सदांच पुलिसांक मुखार करता आनी गोंयकाराचेर आनी ह्या देशाच्या रावपी लोकांचेर अन्याय करता. म्हाका दिसता खंय तरी ओपोजिशनाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न चल्ला. आवाज दामता, ओपोजिशनाचो आवाज दामता. गली गली में शोर है.